कसलेंय फूल आसूं, धर्तरेवेली ती एक सोबीत निर्मणी. फूल पळयले उपरांत सैमांतलें चैतन्य एकठांय जावन त्या फुलाच्या रुपांत फुल्लां अशें खिणभर दिसूंक लागता. फुलां देवाची मूर्त सोबयतात, अस्तुरेचे माथे शिरंगारतात. तींच फुलां एकाद्रे जीव गेल्ले कुडीकूय निमणी सोबाय हाडटात. प्रसंग तसो रूपकार मुदार करतात फुलां. मनशाल्या भावनाची कुरू कशी ती. नजरेक खंय फूल दिसना फुडें आपशींच मन थंय ओडटा. कितलेंय चिंतेस्त मन आसूं ल्हव ल्हवशें जावन खोशयेन हुबपाक लागता. फुलांनी आपल्या परमळान मनशाली जीण सोबयल्या. प्रसंग खेरीत आसलो जाल्यार फुलां थंय भावनाचो रंगय मुदार करतात. म्हज्या घरा कडल्या एका खरे घडणुकेच्या आदारान कशें तें पळोवया. एक फावट म्हजे 4 वर्सांची चलयेक जोर आयलो. सादारण जोर आसुये म्हूण पयलीं व्हडलेशें मनार घेतलें ना, पूण 2 दिसांनी चलयेक सलायनाचेर दवरपाची वेळ आयली. इतलो जोर वाडलो. देवाच्या आनी दोतोराचे कृपेन तें बरें जालें. जोर गेले उपरांत ताचे खबरीक शेजारचीं तशेंच सोयरीं येवपा लागलीं. अशीच एक दीस एक मध्यम पिरायेची बायल मनीस सांजवेळा आयली. उलयतां उलयतां तिगेली नदर चलयेच्या फ्रेम केल्ल्या फोटवाचेर गेली. अचकीत उलयताली ती थांबली आनी आमी अजप, हो तुमचे धुवेचो फोटो न्ही? तिणें रागानशें म्हळें. आमी हय म्हळें. तशें जाल्यार ह्या फोटवा म्हऱ्यांत ती फुलांनी भरलेली फुलदाणी कित्याक? 1-2 मिनटां तिगेल्या उलोवण्याचो अर्थ कळ्ळो ना, पूण अचकीत शॉक लागिल्ले भशेन म्हाका जालें. फोटवा म्हऱ्यांत फुलांनी भरलेली फुलदाणी कितलें वायट चित्र उबें करता न्ही. दोनूय गजाली खेरीत केले उपरांत तें समजलें. फुलां भशेन मनशालें काळीज हिवूय देवाली आनी एक सोबीत निर्मणी. मनशाल्या बारीक मोठ्या कर्तुबाचे उमाळे थंय जल्मा येतात. फुलांतली गोडसाण चोखून व्हरून म्होंवामूस माले करतात. तेच भशेन काळीज फुलांतलें म्होंव मतींतलीं चिंतनां व्हरतात आनी कर्तुबाचें मालें घडोवपाक हातीपांयांक फरमायतात. देवाक आमी फुलां ओंपतात. तागेल्या पांयां कडल्या फुलां भितर एकठांय जाल्ली सासाय, खोस स्वताच्या काळजां भितर रुजोवन पळोवची. स्वताचें काळीजूय फूल जाल्ले भशेन तो अणभव. सुकून बावून गेल्ल्या फुलां भितर रंग परमळ भरून ताका ताजेपण हाडूंक कोणाक जमूंक ना. पूण तशी गत जाल्ल्या काळीज फुलां भितर मात यत्न केल्यार जीव हाडूं येता. तातूंत भितर जीण जियोवपाची आस जागी केल्यार ती सोबिताय परतून मेळूं येता. ते सोबीतकायेक काळजाची नजर म्हूण आमी पाचारतात. ती सोबिताय जावं म्हणया नजर काळजाक येवप गरजेचें. त्या काळीज फुलांचो परमळ फाकून कितलेशेच काळजांक उर्बा मेळूं येता. जांकां ती जाणविकाय नासता तांकां मात जिणेचो अर्थ कळप कुस्तार आसता. आज जिवितांत सर्त वाडल्या. चिंतनाचो उजो मतींत पेट्टा. त्या धगान काळीज फुलूय उलपता. पूण तो कुशीक दवरून काळीज फुलाची जतनाय घेवप चड गरजेची. खंयच्याय वळखीच्या मनशाली आमच्या मना भितर थारावीक प्रतिमा आसता. तो मनीस सामकार आयलो की मनाचे थारावीक समजणेन ताका आमी पारखूंक लागता. ते गजालीक आमी पूर्वग्रह अशें म्हणटात. खुबशे लोकांले मतींतलो हो पूर्वग्रह तसोच आमचे मतीं उरता. खरें पळोवंक गेल्यार आमीच तो पूर्वग्रह सोडिनात. दुसरे भशेन सांगपाचें म्हळ्यार काळजाक ती इत्स जायना. ती इत्स जावप म्हळ्यार काळजाची नजर मुदार करप. पूर्वग्रह बाळगीनासतना वावुरपाची काळजाची ती नजर. ती नजर येवप म्हळ्यार काळीज अदीक सोबीत करपा वटेन मारिल्लें पावल. काळजाचें फूल आतां जावपाक लागलां अशें आमच्यांनी म्हणपाक जाता. चिंतनाक भावनाक जाल्ली संवय मुदार करपाक जमपाक जाय. तें जमना ते मेरेन आपुणूय मुदार जायना आनी आपूण मुदार जायना ते मेरेन मनशालें व्यक्तिमत्वूय आसा थंयच घट जाल्ले भशेन जियेता. मुखामळ सोबीत करून बरो भेस घालून आमकां सोबीत म्हूण दाखोवपाचे उपाय आमी करतात. ते सांगाता अदीक गरज आसा काळीज मुदार करून तें फुलां भशेन तिगोवपाची. पंडीत नेहरू आपल्या कोटाचेर काळजाचे सुवातेर ताजें गुलाबाचें फूल सदांच खोयताले. फकत परमळाच्या हावेसान न्हय तर काळजाची सोबिताय फुलां भशेन सांबाळूंक तांकां ती उर्बा घालताली. देशांतल्या प्रश्नाची वजी माथ्यार घेवन भोंवतना खिणभर विसर पडलो जाल्यार तें गुलाबाचें फूल तांकां याद करतालें जावंक जाय. जिवितांत तांणी काळीज फुलाची सोबिताय सांबाळ्ळी. तांगेल्या मुखामळाचेर ती सदांच फांकलेली दिसताली. तीच गजाल आमगेल्या इतिहासांतले राजा महाराजे
आनी बादशहाच्या चित्रांतल्यानूय समजता. हातांतलें फूल तांकां काळजाचे नजरेची याद करतालें. त्या आदारान भोवसाचे प्रश्न सुटावे करपाक तांकां मतीची थिरताय गावताली आसूंक जाय. फूल आसा थंय कांटे आसतात. सुवार्थ, वसवशेपण, मद, नसाय हे सारक्यो गजाली काळीज फुलाक पिसडूंक सोदतात. हरशीं फुलांक राखण दिवंक कांट्याची निर्मणी सैमानूच केल्या, पूण काळीज फुला भोंवतणचे ते मतींतले कांटे मात ताका गिराणां भशेन लागिल्ले पिट्टात. तांकां कुशीक काडून काळीज फूल मेकळें करप भोव गरजेचें. फुलांची सोबिताय भोंवतणच्या नजरांक तांचे वटेन ओडटा. तेच भशेन काळीज फुलाक जतनायेन सांबाळटल्यांक तोखेंतल्याचो उणाव नासता. रंग परमळ म्हळ्यार फुलांची सोबिताय. सोबीत काळीज फुलाकूय तेच नेम लागू जातात. रंग परमळ थोडे दिसां पुरते. खरी गरज ते फुलाचे ताजे तटतटीतपण आनी ओडलायणें रूप. कागदाची फुलां आसतात, तांचेर कितलोय चेर वतलो म्हूण तांकां खरे फुलाची सय कशी येत. थोडो भोव वास तिगत, पूण नकली तें नकली, खरें फूल तें खरेंच. आयुश्याचो थारावीक तेंप आसूं मागीर ताचो. आमगेली धर्तरी, सैम, मळब हें सगळें खेरीत रंगाचें प्रदर्शन कशें. फिशाल चित्रकारान बऱ्यांतले बरे चित्रांची केल्ली ती मांडावळ. तातूंत फुलांची मांडावळ म्हळ्यार मुदयेक थीक कशी. अशें समजुया की जण एकलो स्वताचे नजरेचे ताकीन ही मांडावळ आमी पळयतात. जो कोण चित्रांतल्यो कलेच्यो बारीकसाणी खोलायेन पळयता ताका ताचे अप्रुपाक सुमार नासता. ती गजाल पळयतल्याचे काळजा सयत नदरूय सोबीत करता. जाल्यार थोडे जाण प्रदर्शन मरे, या मातशें पासय मारून येवया हे भावनेन संवसारान येतात. तांकां चित्रांतल्या रंगाचो शिवर, तातूंतले बारीकसाणी उखलापेपणाक लागून समजनात. धर्तरेचेर आमगेलें येवप वचप आमी खोलायेचें करतले काय उखलापेपणाचें तें चडशें काळीज फुलाचे सोबितायेचेर आदारलां. सांगाताक थंय थिराय, संयम ह्या गजालीची गरज आसता. मनशाक तागेले जिणेंत तुस्त तोखणाय जाय आसता. जितली गावता तितली ती उणीच दिसता. थंय विवेक सांबाळ्ळो ना जाल्यार फुलांच्यो पाकळ्यो झडटात तशी निर्शेणी ताका सुकयता. कितलेंय हुनत, दुश्काळ जावं मोड येवं, फुलपाची लागणूक फूल सोडिना, जावं ताचे सोबीतकायेंत उणाव दिसना. दुसरे दिसा सुकून वचपाचें आसा हें खबर आसून लेगीत फुलां भशेन काळीज फुलय फुलता बावता, पूण ताका बावून परत फुलपाची तजवीज सैमान करून दवरल्या. बरे चिंतनाचे सारे उदकाचेर ती सोबिताय अदीक तरतरता. बरे चिंतनाचे बुन्यादीचेर केल्ली बरी कामां वायट करण्याक फाटीं सोडटात. सेगीत केल्ले बरे करणेन काळीज फुलाचो परमळ आनीक सोबिताय वाडटा. देखून बरेच चिंतनाचीच जतनाय घेत तो परमळ सोरभोंवतणी दिवप ही लागणूक जावंक जाय. स्वताचे काळीज फुलाचे तांकीचो अदमास स्वताक येवप हे सारकें मनशाक दुसरें देणें ना. तो अदमास येना देखून चडशे जाणालो घुसमटमार अदीक जाता. इंग्लिशींतलें फूल जावपाक इल्लीशी घाळपणां पुरो, पूण खरेपणी फूल जावपाक तांक कसाक लागता. दुडवांची आस्पत, भाट, बेंस नासल्यार कोताक येता, पूण स्वताचे काळजाचो धनी आपूण ही जिणेंत व्हड थाकाय. येदी व्हड गिरेस्तकाय ती फुके सवाय जे वगडायनात जावं जतनायेन वापरतात ते काळजाचे धनियाली धर्तरेवेली जीण खरी गिरेस्त म्हणूं येता. फुलां आपल्या परमळाची गिरेस्तकाय धापून दवरिनात. 10 दिकांनी ती उक्ती करतात. गरज आसा आमगेल्या काळीज फुला भोंवतणची सगळी धापणी आमी उगडुया. तो परमळ एकमेकाक दिवया, फाकयत रावया.